फिशरीसाचो हेल्थ इश्यू जाल्लो आहा ताका लागून आनीक थंयसर कॉलेरा आउटब्रेक जाल्लो आहा जायते सोशल मिडियाचेर येता आनी जायते आमी वाचलां तेन्ना हो हेल्थ इश्यू चड जावन सगळे लोक मेल्या वर्कर्स लेबरर्स मागीर आनी दुसरे हेरूय एफेक्ट जावन हॉस्पिटलांनी आहा हे आनी ते आनी आमी थंयसर रावपी लोकल लोक्स आहा तांकांय हाची हुस्को जाल्लो आहा देखून आमी आमच्या एमपीक आज रिक्वेस्ट करून येयल्या मुद्दम ह्या हेल्थ इश्यूआ लागून ताणें थंयसर येवन विजीट करचें म्हूण आनी आमच्या एमपीन सांगलां दॅट ही इज गोईंग टू विजीट दीस व्हेरी सून. वॉट इज द रिजन इन मोबर कित्याक आमी कुटबोणाचें एक आयकलां मोबर आउटब्रेक जावपाक. मोबर आउटब्रेक जालें म्हळ्यार थंयसर फिशींग जेटीज एंड बोट रिपेर्स चलता. एक सिल्वा फिशरीज म्हूण आनी दुसरो जोकन फिशरीज म्हूण हे दोनूय सुवातींचेर बोट रिपेरीज करपाक बोट्यो येता आनी एट ए गिवन टायम थिंगा दर्या समज न्हंयक 5 बोटी आहाय जाल्यार एक बोटीक मिनिमम 30 to 40 लेबर आसता. सो इफ यू टेक 5 at one jetty 5 into let's say 30 3,015 that's a look at one jetty 300 लोक मिनिमम तरी आसतलो थिंगा. देर इज नो प्रॉपर सॅनिटेशन टॉयलेट्स ना तांकां. तुमी तर वचत मोबर इज बीच एरिया दर्या वाटेन गेले जाल्यार घाण थंयसरचे नॅचरल वेजिटेशन आहा थंय वचपाक जायना वास आनी घाण. इवन दॅट एरिया वेर वी आर स्टेइंग इट्स व्हेरी फिल्थी आनी सारकें हळशीकपण करता सगळे लेबर कित्याक तांकां थंयसर प्रॉपर टॉयलेट फॅसिलिटीज ना. पंचायत कितें करता? सी पंचायत इज writing them, calling them. This is about the toilets. This is not a fresh issue. Over the years, over the period, this has been discussed with them. But the thing is that implementation kinds of knowledge. But the permissions are being given for boat repairs and all this. See, that has to be seen by the authorities. That has to be seen by the authorities whether the permissions are given or not.